राज्य पावण्यावयली पहिली अभंग गावपाची सर्त जोडणेच्या स्वर गणेश संस्थेन घडून हाडली। हर्षा गणपुले, ज्ञानेश्वर गांवस, देव दळवी हे सर्तीतले जैतिवंत थारले। स्वर गणेश संस्थेन श्री लयराय स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाच्या जोड पालवान माडेल चोडणा गणेश दत्ता नावेलकाराच्या यादीन ही सर्त घडोवन हाडली। लावी गांव सर्वोदय मांद्रेकार, शशिकांत नार्वेकार, यंशिका नायक, चंद्रकांत कोळकणकार हे सर्तीतले जैतिवंत थारले। उक्तावण सुवाळ्याक जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार, माडेल जोडणेचो पंच सिल्वानो परेरा, पांडुरंग वायगणकार, संजय कळंगुटकार, संगीतकार तुकाराम खोलकार हजर असले। गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट।